नमस्कार न्यूकार परत एक फावट आणि एक अपडेट घेऊन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा. आमच्या बरोबर तनया परब आसा, असिस्टंट कॉन्टेंट रायटर, आणि आमी तांचे उलोवया. दुसरी जी गजाल जी इम्पॉर्टंट आसा ती म्हळ्यार म्हजी बस ह्या विशया वयल्यान एक बातमी तुमचे कडेन हाडपाक सोदता. एक अपडेट आसा. कितें आसा अपडेट? तर ही स्पेशल अपडेट प्रायवेट बस ओनरांक तांकां फूल डिटेल जाय आसलेली. ही डिटेल तुमच्या मुखार घेवन येता. सो गोंय सरकारान 1 ऑगस्टान हे सुधारीत म्हजी बस स्कीम लागू करपाचो तेंच्यांनी निर्णय घेतला. ती आतां कोणाक तेजो बेनिफीट जातलो तर ऑफकोर्स प्रायवेट बस ओनरांक. तो कसो जातलो ते ऐकात. तर ₹3 पर किलोमिटर तुमकां फ्यूल सबसिडी मेळटली. तशेंच तुमचे जे तिकेट आसा ती तुमकांच मेळटली. तुमकां KTCक दिवपाची गरज ना. सो पयलीं ती KTC कडेन जमा करपाची अशी एक हे आशिल्ली. सो आतां ती तुमकां डायरेक्ट ओनर्सां कडेन उरतली. तेंचें अशें मत आसलेलें की आमचे तिकेटी KTC कडेन बी दितात काय म्हणून. सो तशें कांय ना. जे पॅसेंजर तुमकां तिकेट दितात ते बी तुमचेच. ओके, ते तुमकां KTC कडेन दिवपाची गरज ना. तशेंच तुमकां वार्षिक इन्शॉरन्स 50% आसा तेंच्या कडेन. सो तुमकां कमीत कमी 30,000 मेरेन मेळूं शकता. 50% 30,000 पर्यंत जो इन्शुरन्स आसा ते गव्हर्मेंट तुमकां तुमच्या खातीर म्हजी बस ह्या स्किमी अंतर्गत भरतले हे प्रायवेट बसीं खातीर. येस. तशेंच तुमचे जे जुने बसीस आसात जे तुमकां बदलपाक जाय, 15 वर्सां चड आसता. 15 वर्सां चड जुने बसीस बदलपाक जाय जाल्यार 10 लाखांची मदत ग्रांट तुमकां सरकार दितलो. पूण तुमची बस जी आसा ती 27 सिटरची मात आसपाक जाय. एक क्रायटेरिया आहा की 27 सिटराची जर बस आसा आनी ती 15 वर्सां चड जाल्यार ती बदलपा खातीर एक सबसिडी 10,000ची गव्हर्मेंटा तर्फे मेळटली. येस, मेळटली. तशेंच बसीचेर तुमी जायराती लायतात जाल्यार तेजे 50% तुमकां, तेजो फायदो 50% तुमकां आसतलो. सो गव्हर्मेंटाच्यो किंवा खंयच्यो जर एड्स येता प्रायवेट सुद्दां आनी त्या बसीचेर जायराती जर लायल्यो जाल्यार तो अर्दो जो वांटो आसा तो गव्हर्मेंटाक वयतलो आनी अर्दो ओनराक मेळटलो. ही एक बरी गजाल आसा. आनीक कितें अपडेट आसा ह्या स्किमी संदर्भात? तर तेजी एलिजिबिलिटी, तर कोण आसा भितर एलिजिबल, तुमच्या कडेन वॅलीड स्टेज कॅरेज परवानो आसपाक जाय आनी तुमी फाटले 3 वर्सांच्यान तुमची ती बस चलोवपी आसपाक जाय. सो ही आसा अपडेट म्हजे बस ह्या स्किमी अंतर्गत जे बदल आसा ते बदल सगळे सांगिल्ले आसा. तशेंच कोण एलिजिबल जावपाक शकता हे फक्त 2-3 पॉयंट आसा. बाकीच्या म्हायती खातीर तुमकां नक्की जी KTCL जी वेबसायट आसा तांकां भेट दिवपाक शकता. देव बरें करूं तनया ही म्हायती खातीर. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही पळयतात GNH.